तुम्ही म्हणतात की हिंदू खत्रे में म्हणून, पूण हांगा गाय गोरवां कुत्रे हे सुद्धा खत्रे नसात. माशा काणकोण वाठारांत बायन पडिल्ल्या गायची सुखरूप सुटका. माहिती मेळिल्ले प्रमाण बाबरे माशा वाठारांत 2 गोरवांचे झूज पेटिल्ले. ह्या वेळार एक गाय खंय बायन पडली. घटनेची माहिती मेळटाच अग्निशमन दलाच्या जवानांनी घटनास्थळार धांव घेवन त्या गायक सुरक्षीत बायतल्यान भायर काडले. हांगा 9:30 कॉल येयलें की गाय एक हांगा बाबरे हांगा बांyi पडलेली म्हूण. आमी इमिजिएट टर्न आउट करून आमी हांगा पावले. पयल्या गाय बांyi पडलेली आसली आनी मागीर रोप आनी पब्लीक आनी आमी फायर स्टाफ मेळून ताका उच काडलो. बाबरे माशे काणकोण गोवा हांगा 2 गोरवां मदीं मोठी झगडी पेटली आनी ह्या झगड्यान एक गाय बांयक पडली आनी ताचे नंतर व्हडलो बोवाळ जालो. आनी आमच्या कॉस्ट बाबान फायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी फायर ब्रिगेड घटनास्थळी येवन बांयक राजू घालून त्या गायक सुरक्षीत वयर काडली. आज कितें जालां की आयज गोरवां मोठ्या प्रमाणात झगडटात, कोणाली बांयक पडटात, कोणाली व्हळां पडटात, जाल्यार काही गोरवां वचून गाडयांक आपटातात आनी हाका लागून खूब लोकांच्यो गाडयो डॅमेज जाल्यात, काही मोटरसायकलवाले पडून फुटल्यात. आयज तुम्ही म्हणतात की हिंदू खत्रे में म्हणून, पूण हांगा गाय गोरवां कुत्रे हे सुद्धा खत्रे नसात. आनी ताका लागून हांगा सरकारान खंय तरी ताचे खातीर येवजण करपाची गरज आसा. त्याच बरोबर आमी पयर एक न्यूज केल्लो की कुत्रे चाबले जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वॅक्सिन ना आनी ताका लागून मोठे प्रॉब्लेम जाता म्हूण. काल तशीच खबर जाली की 2 फॉरेनरांक कुत्रे चाबले आनी कुत्रे चाबतरी ते गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान काणकोण आयले जाल्यार थंय तांचे कडेन इंजेक्शन नाशिल्ल्या कारणान तांकां भायल्यान हाड म्हणली. आनी ते फॉरेनर कितें करता की हांगा जी गोश्ट घडटा ती वचून फॉरेनर वचून सांगतात आनी आमची गोंयची खंय तरी लज वता. व्हडली व्हडली एड केले म्हूण जायना. हे वखदाचो जो सांठो आसा तो खंय तरी आमकां काणकोणाक दिवचो अशें म्हणून लोक आतां डिमांड करतात. त्याच बरोबर ही जी भटकी गोरवां आसात हांकां खंय तरी उपाय करचो, खंय तरी कोडखान्यार व्हरून दवरची म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर रुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.